सो गायज हांवें घेतलो पयलीं रेड आनी मागीर व्हायट कलर आनी फ्लावर पेंटींग करपाक केलें स्टार्ट. सो हॅलो गायज, आयज आसा मिनी व्लॉगाचो डे 17 आनी आयज आमी करतली फ्लावर पेंटींग. सो गायज म्हाजे पिलो कवर ग्रीन असल्या कारणान हांवें रेड आनी व्हायट कलरचें कॉम्बिनेशन यूज केला. सो जर तुमी पेंटींग करतात म्हाजी व्हिडिओ पळोवन जाल्यार तुमकां जाय तसलो तुमी कलर यूज करून पेंटींग करपाक शकता. आनी गायज तुमकां जर अश्योच न्यू डिझायन पळोवपाच्यो आसात जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी व्हिडिओक लायक करा. सो आतां म्हाजें फर्स्ट पेंटींग करून जाल्लेलें आसा फ्लावर. आतां हांव करतलें सेकंड पेंटींग. सो गायज तुमी म्हाजी व्हिडिओ एंड मेरेन पळयात, मागीर तुमकां म्हाज्या व्हिडिओचो फायनल लूक कळटलो आनी कमेंट करून सांगात की कशें जालें पेंटींग ती. सो गायज आतां हे म्हाजे लास्ट फ्लावर पेंटींग करून जाल्लें आसा. सो हांवें दुसऱ्या बी पिलो कवराचे सेम पेंटींग करून घेतलेलें आसा, तुमी पळया.